Jesu Christa vorbi, ekatatmia sobe, Bapa sorche sogli, atami pautao, देवाक सांडून गेल्या कोणाक नासलो विस्वास जेसून सोडली माफी सगळ्यांक हाडली शांती बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमच्या सोमयान जेसू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सगळे आसूं म्हाका भाव भयणीनो हे पवित्र रितीन फावते परी वांटे घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया. काळजांतान दुखलोळ केल्यान बोगसोणें दिवच्याक तुका बापान धाडला सोम्या काकूत कोर सोम्या काकूत कोर तूं पातक्यांक आपोवंक आयलाय आपोवंक आयलाय क्रिस्ता काकूत कोर क्रिस्ता काकूत कोर आमचे खातीर विनंती करच्याक तूं देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय सोम्या काकूत कोर सोम्या काकूत कोर. सोडपोत दिता देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावोवंक प्रार्थुया. सगळे स्परा आमच्या बापा तुका आमी उलो मारताव आमकां पाव तूं काकूतकार देखून तुजेर आमी विस्वास दवरताव दयेन आमकां राख आमची पातकां धुवन काडून आमकां नितोळ कोर आनी तुवें वासायलेलें दायज सोडूंक आमकां संपूर्णायेन आयतीं कोर. आमच्या सोमयान तुज्या पुता जेसू क्रिस्ता उदेशी तो तुजें सवें पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणान. उत्पत्तीच्या पुस्तका वेले वाचो त्या दिसांनी अब्राम जमनी पर्यान सकला बागवलो आनी देवान ताका म्हळें ओ पळय हांव तुजे लागीं करार करतां हिशोब नासलेल्या राष्ट्रांचो तूं बापूय जातलोय फुडाराक तुका अब्राम म्हूण चिनान तुजें नांव जातलें अब्राहम कित्याक हांव तुका हिशोब नासलेल्या राष्ट्रांचो बापूय करतलो तुका हांव भोव सुफळ करतलो तुजे धांवना राष्ट्रां उपजयतलो आनी तुजे सोंस्तीतले राजा उत्पन्न जातले म्हजें आनी तुजे भितर तशेंच म्हजें आनी तुजे उपरांत येतले तुजे सोंस्ती भितर पिणकेचे पिणकेन तोपपाचो हांव म्हजो करार स्थापून दवरतलो एक सासणाचो करार असो हांव तुजे आनी तुजे उपरांत येतले तुजे सोंस्तीचो देव जातलो तुका आनी तुजे उपरांत येतले तुजे सोंस्तीक तूं बिराड करून आसाय तो देस हांव दितलो म्हणजे कानानाचो सगळो देस सदांकाल तो तुमी भोगच्यात आनी हांव तुमचो देव जातलो. देवान अब्रामाक म्हळें आनी तूं म्हजो करार सांबाळटलोय तूं आनी तुजे उपरांत येतली ती तुजी सोंस्तोक पिणकेचे पिणकेन. देवाचें उतर हें जाबाब सर्वेस्पराक सदांकाळ आपल्या कराराचो उगडास आसा म्हणया
सर्वेस्पराक सदांकाळ आपल्या कोराराचो उगडास आसा. सर्वेस्पराचेर आनी ताचे पदवेचेर तुमचे मन दवरात. दीस रात ताचे मुखामोल सोदीत रावात. तांणी केली ओचोऱ्या विस्मितांचो ताच्या तोंडांतल्या निवाड्यांचो उगडास दवरात. साबाब, सर्वेस्पराक सदांकाळ आपल्या कोराराचो उगडास आसा. ताच्या चाकरा आब्रामाच्या पुतांदुवानो, ताणें विंचून काडलेल्या जाकोबांच्या भुरग्यांनो, तोच सर्वेस्परांचो देव शेकांचे प्रितुमेचेर ताची पदवी चलता. साबाब, सर्वेस्पराक सदांकाळ आपल्या कोराराचो उगडास आसा. आयज तुमची काळजां दारून करूं नाका, पूण सर्वेस्पराचे उतर आयकात. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. जुवाबा परमणे जेसू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. जेसून जुदेवांमुळे सत्य सांगता, जो कोण म्हजें उतर सांबाळटा तो कधीच मरचो ना. जुदेवांनी ताका म्हळें, तुजें देंवचार आसा म्हूण आतां आमकां सारकें कळ्ळें. अब्राहम मेलो आनी प्रवादीय मरून गेले, आनी तूं आमकां सांगताय जो कोण म्हजें उतर सांबाळटा तो कधीच मरचो ना. आमचो बापूय अब्राहम मरून गेलो, ताचे परस तूं व्हड कितें? आनी प्रवादीय मरून गेले. तूं आपूण कोण म्हूण सांगूंक सोदताय? जेसून परतिपाल केलो, हांव म्हजेच वडवीक करीन जाल्यार म्हजी वडवीक कांयच न्हय. म्हजी वडवीक करता तो म्हजो बाप. तुमी तुमचो देव म्हणटा तोच, तरी तुमी ताका वळखूंक ना, पूण हांव ताका वळखतां. ताका वळखना म्हूण हांवें म्हणलेलें जाल्यार तुमचे भाशेन हांवूय फटकिरो जातो, पूण हांव ताका वळखतां आनी ताचें उतर सांबाळटा. म्हजो दीस पळोवचे आशेन अब्राहम तुमचो बापूय खुशाल जालो. ताणें तो देखलो आनी ताका खूब आनंद जालो. तेन्ना जुदेवांनी ताका म्हळें, तुका आजून 50 वर्सां जावंक ना आनी तुवें अब्राहमाक देखलोय? जेसून ताका परतिपाल केलो, हांव तुका सत सांगतां, अब्राहम आसचे आदीं हांव आसां. देखून ताणें ताचेर मारून फातर उखल्ले, पूण जेजू लिपलो आनी देव मंदिरांत तो भायर सरलो. देवाचें उतर हें. मोगाळ भाव भयणीनो, आयज आमच्या पयल्या वाचपान आमी पळयत हांव देव अब्राहमा बराबर करार करता. तो ताका एक देश दितलो म्हूण, संसद दितलो म्हूण भासायता. आनी तो ताका म्हणटा, म्हजो करार सांबाळटलोय तूं, आनी तुजे उपरांत पिणकेचे पिणकेन म्हजो करार ती सांबाळटली. आमी देवाचो करार सांबाळूंक जाय, देवाचें उतर आयकूंक जाय, देवाचें उतर पाळूंक जाय. आनी जेजू आमकां शुभ वर्तमानांत सांगता की जरी तर आमी जेजूचें उतर सांबाळलें जाल्यार आमकां मरण ना, म्हणजे आमकां सासणीक जिवीत आसा. मोगाळ भाव भयणीनो, आमी देवाचें उतर देवाच्या मोगा खातीर आयकुया, पाळुया, सांबाळुया. हें सगळें करूंक देवाची कृपा मागुया. आमेन. भेटोय जावं आमची दानां, त्याच बराबर आमची चिंतनां. मानता तसली कर वरदानां, बद्दल सोम्या आमची मनां. सर्वेस्परा सृश्टीच्या रचणारा,
उदारपणानो उंडोबेतोयतां Pritumindila muncia bauran kela to satolo civitatso undo sasna sasna demahak soi soi sasna sasna demahak soi soi सर्वे स्पोरा सृष्टि चारोत्सुनरा उत्तरपोणं दक्षरो पिटुइतां Nakwarindila muncia bauran kera to satolo atmik vivon sasna sasna devak soi soi Sasna sasna devak soi soi म्हज्या भावा भयणीनो म्हजें तुमचें बलिदान सरपत विदारा देवा बापाक मानतात असलें सांगून मागात हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आख्खे पवित सभेच्या देवाक सद्वेस्पोर मानून घेव भोव मोगाळ बापा तुका हो योग समर्पीत हांव ताचेर तुजी दयाळ दिश्काळ ताचे वरवीं आमचें खालसां आनी आमचे जिणेची चाल बदल आनी सगळ्या संवसाराक तुजी सोडवण पावय हें आमी मागता आमच्या सोम्या जेसूचे नांवी सद्वेस्पोर तुमचें सवें आसूं आमची काळसां उबारुया सद्वेस्पोराक आमच्या देवाक तीन वासुया सद्वेस्पोरा पवित्र बापा सर्तोत विदारा आनी सासणाच्या देवाक सत्कारी आनी सर्वदाय आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या कायद्याचो तुज्या पुताच्या कोश्टा मरणा वरवीं सगळ्या संवसाराक जिवीत मेळ्ळें आनी आमची काळसां करूंक पावली तुजे मोहिमेची वाखण आपल्या खुर्साच्या उतरामर्त्या बोलान जेजून संवसाराची नीत केली आनी आपली पदवी फांकयली देखून आतां सगळ्या देवदूतां आनी भक्तां सांगाती आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता Povit, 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 dalbaranso sorbes por tu, sorgani sansar borliat tuja boi poman, un sorgi tu soy soy tu soy soy un sorgi tu soy soy tu soy soy sorbes porace navi yetata soy un sorgi tu soy soy tu soy soy Baba खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची सोड तुज्या पवित्र आत्म्यान धाडून इंदेनी पवित्र कोट म्हण आमी मागता सांगती आमकां आमच्या सोमिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कश्ट मरण सोंसूंक वेचे हाली ताणें उडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेज घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर तुमची
ते स्पोरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसान केली आनी म्हळें, तुमी समेज घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स. नव्या आनी सासणीक कलराचें हें रगत पातकाचें बोगसणें मेळच्या तुमचें पासत आनी समेज मनशां पासत तें वाडोवतलें हें म्हज्या उगडासाक खोराक. Barataco good purgotunya, Jesu melo, Jesu jimon sara, Jesu novian yetolo, Jesu novian yetolo. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सदमणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केली देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतेल्या आमा समजता. पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आखे प्रितमेचे दिसतालो दे तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवन बाबा, ऑस्वल्ड आमच्या गवळी बाबा आनी सगळे याज्ञिकी वखदा बराबर तिका प्रिती मोगान वाडोय. पुनर्जिवनपणाचो बरो वासो धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकूट कर. तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेजता तुजे पोरसोलेक मुखामोल पळयोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवाद मारये देवाचे माये सांगाती, भाग्यवन जोसेफीच्या पोती सांगाता, भाग्यवन दोन दुतां आनी सत्कांनी तुका मनवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटोदी. तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावोवंक आमकां फावो कर. जेसू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं, त्याच जेसू वरवीं, त्याच जेसू सांगाता, त्याच जेसू ठाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोडपोतवेदार बापा सोड बोंदून आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणान आमच्या सोडबोंदाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थोन दीत घेवन म्हणया. आमच्या बापा स्वर्गिणीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां दाल्लेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोड वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्ताय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोदबोंडाराक जेसू क्रिस्ताच्या येण्यान आमी बोरवाशान प्रेगतां. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पात्रांतली सुटय आनी सोर वाखातांतली मोटाय. कित्याक रास वटची पोतवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणा. सोम्या जेसू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोरदूतांक बळय. तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या भावार्थाचेर दिश्काल आनी तुजे खुशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. सोजी येताय आनी रासवट चलयताय सासणाच्या सासणान. सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सोबे आसूं. एकामेकांक शांती दिवया. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटले आमची काकूट कर. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटले आमची काकूट कर. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटले आमकां शांती दी. आमच्या सोम्याक जेसू क्रिस्ताचे कुडी आनी रोगताचे मिसळणे वरवीं आमकां ती सेवतल्या सासणाचें जिवीत मेळूं. सोम्या जेसू क्रिस्ता तुजे कूड आनी रगत आमी सेवूंक घेता.
जावं ती आमचे सोडटी आनी कासाडी नासांव पूण तुजे काकुतीन आमच्या ओतम्यांक तशेंच कुडीक भलायकी आनी ओकोत दिवं ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणां पयल्यान ती सुभागी सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली मोगाळ जेसू तूं सांतिस्म साक्रामेंतान हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां सगळ्या वस्तूंक परस हांव तुजो मोग करतां तुका म्हजें सवें घेवंक हांव आशेतां म्हज्या काळजान आनी ओतम्यान येवंक हांव तुका विनंती करतां तूं म्हज्या काळजान आसाय म्हूण हांव तुका वेगेन येवकार दितां तूं सदांच म्हजे बराबर एकवटून राव तुजे सोडशिलो पयसांक केदींच निर्मी नाका सोम्या जेसू ये तूं ये म्हज्या काळजान रावोंक ये एका चोडयान आमकां वांटो तोरेकूच कूड आमी साऱ्यांव जेसूची कूड आमी सोगलीं जेसू मस्तक आमी सांदे सर्वोद्वेदारा आनी काकुतकारा देवा तुजो मोग सगळे रचनेक आनी सगळ्या जाग्यार पावयताय संवसाराच्या वेगवेगळ्या भागांत कोरोना व्हायरसाचे पिडेन पडलेल्या खातीर आमचे मागणे तूं दवरिनाय ही पिडा पसरल्या ती थांबून आमी तुजे मुखार येवन मागणें करता हे पिडेंत आसलेलीं बरी जावंक आनी तांच्या फामिली खातीर मागणें करता हे पिडेंत आसलेल्यांचो सांबाळ करता तांकां ओतमीकोटाय फावो जावंक आमी मागता हे प्रार्थना आमी करता क्रिस्तांच्या सोम्या वरवीं प्रार्थुया कणमळे बापा आमच्या आत्मीक पोसणाक तूं आमकां जेजूचें मांस आनी रोगोत दिताय हें सोडगणेचें देणें घेवन आमी आतां दादोशी जाल्या ताचे वरवीं स्वर्गांत तुज्या सासणीक जिवितान आमकां वांटो दी म्हूण मागता आमच्या सोम्यान जेजू क्रिस्ता वरवीं सर्वेस्पर तुमचें सवें आसूं सर्वोत्पेदार देव बाप पूत आनी पवित्रात्मो तुमचेर आशिर्वाद घालून वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा म्हज्या देवाक आर्गां दितलो ताचें नांव सदांच वाखाणटलो म्हज्या देवाक आर्गां दितलो ताची देणी केन्नाच विसरचो ना तो बक्षिता सगळीं तुजी पातकां तो पिडेंतलो तुका बरो करता तो मरणांतलो तुका सोडवून दिता तो काकुतीन मोगान तुका भरता मोगाळ बाबणीनो देवान आमकां बरी सांस आनी बरी रात दिवं आनी आमचेर भरपूर बेसां येतो आमेन